गोंय राज्यांत सध्या चोरयांचें प्रमाण बरेंच वाडलां आणि खास करून पर्रा वाठारांत आमी पळयशात जाल्यार फाटोफाट कितल्योश्योच चोरयो जाल्ल्यो सध्या मुखार आयला। आयजूय पर्रा वाठारांत जे एक पोर्तुगीज घर कितलींशींच वर्सां बंद आशिल्लें ह्या घरांत चोरी जाल्ल्याची घडणूक मुखार येता। हे घर जे आसा पोर्तुगीज आणि कितलींशींच वर्सां बंद आशिल्लें ह्या घराची कॅरेटेकर राखण करतालो। जेन्ना तो ह्या घरांत खंय तरी भायर सरलो तेन्ना खंय तरी घराचें मेन दार आसा हें फोडून ह्या घरांत जे कांय कबड आशिल्ले ते चोरांनी फोडले। तशेंच ह्या घरांत जे वायरिंग आशिल्लें ते चोरून चोरांनी पळ काढलो। ह्या घराचे जे ओनर आसा त्यांच्यानी सध्या म्हापशेच्या पुलीस स्टेशनात कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा आणि सध्या म्हापशेचे पुलीस हाचेर फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा। आमी पळयतात की पर्रा वाठारांत हालींच्या हालींच कितल्योश्योच चोरयो जाल्यो आणि खंय तरी पुलिसांनी अजून मेरेन ह्या चोरांक ते धरपाक पाविल्ले ना। खंय तरी आयज सरकारान हाचेर मेजर पावलां उबारपाची गरज आसा, कित्याक तर आयज आमी पळयतात गोंयांत कितल्योश्योच चोरयो जायत आसा आणि खंय तरी जे चोर आसा हांकां धरपाक पुलिसांक यश मेळना। सो जाता तितल्या बेगिना हाचेर सरकारान खंय तरी आयज लक्ष दिवन हे जे प्रकार आयज चोरयांचे गोंय राज्यांत घडटात ते खंय तरी ताचेर लक्ष दिवन हे बंद करपाची गरज आसा। आयज पर्रा वाठारांत परत एक फावट चोरी जाली आणि ते सध्या कंटिन्युअस आहा। हेचेर पुलीस हे करता कारवाई करता, पण तितून हांवें जें सांगलां की पेट्रोलिंग जे जावपाक जाय रातचें ते इतले आमचे कडेन कॉन्स्टेबल आहात ते सगळे पुलीस स्टेशनानूच आहा। पुलीस स्टेशनानसून भायर सरपाक तांकां मोटरसायकली दिवपाची गरज आहा, तर ते दिवन तांकां मॉनिटर करपाची गरज आहा। आनी तितूनच म्हाका दिसता एक खंय तरी चोर आयज ना फाल्यां हे खंय तरी धरूंक पावतले ते, नाल्यार धरूंक पावंक शकना।